नमस्कार. प्रायम टीव्हीच्या कोकणी खबराचित्रान संदीप पिळगुकराचो मायमोगाचो येवकार. सुरवेक पळया मुखेल खबरो. विधानसभेत येरादारीच्या प्रश्नाचेर युरिया आलेमावण येरादारी मंत्री माविनाचे पेटले. ज्युरीन काडिल्ल्या प्रश्नांक जाप दिताना सांगले सरकार बसका घेतात हातून मुखेलमंत्र्यान सुद्धा हस्तक्षेप करून स्वतः बसका घेऊन हो मुद्दो सोडोवपाचो केला प्रयत्न. अंजुणा ग्रामसभेत वेगवेगळ्या विशयांचेर जाली गरमागरम चर्चा. कलम 39A हाचेर वाठारांतले जमीन रुपांतर जाला किंवा जाल्ले आसा ताचेर बंदी घालची असो ग्रामसभेत जालो निर्णय. 7 मार्चाक जाल्ले पंचायतीचे पोटवेंचणुकेचे निकाल जाले जाहीर. आयज जाहीर केल्या निकालात कांय कडेन अपक्ष उमेदवार जिखले जाल्यार कांय सुवातीचेर राजकीय पक्षाचो तेंको आशिल्ल्या उमेदवारांक मेळ्ळो जैत. आता खबरो विस्तारान. आयज विधानसभेत येरादारीच्या प्रश्नाचेर चर्चा चालू आसतना विरोधी फुडारी युरिया आलेमांव हांणी सरकारा कडेन प्रश्न मांडलो. अधिसूचित भाडें पुरायपणान चालीक लावप हे एग्रिगेटर सेवा खातीर सक्तीचें आसा असो दावो सरकारान केला. सरकारान ह्या विशयाचेर चड स्पश्ट म्हायती दिवची अशी मागणी सभाघरात केली. टॅक्सीचो यूज आनी 25% टुरिस्ट टॅक्सी इनवॉल्वड इज. दिस इज अ थियोरिटिकल प्रोजेक्शन, नॉट एनी कॉन्ट्रॅक्च्युअल अश्युरन्स. सो स्पीकर मुगेलो पयलो सप्लिमेंटरी जो आहा की who controls the market or who wants to control the market? Will the aggregator set the demand patterns? Will algorithms decide the income? Will independent taxi stands survive? Specifically, Speaker Sir, my supplementary, Poilo supplementary, what specific enforcements exist with the government to ensure that the taxi aggregator do not deduct commission or impose any algorithm pricing? And if you have a mechanism, whether any inspections you have done, if you have done any penalties or violations have been recorded so far. This is the first supplement. ह्या प्रश्नाचेर येरादारी मंत्र्यान उत्तर दिताना सांगले की आमची बसका जाली. थोडे ॲप नाकात म्हणटात. आमी सांगले तुमचो स्वताचो ॲप करात, पूण खंय तरी बारीक कारणान हे अडखळी निर्माण जाल्ल्यान हो प्रश्न सुटावो जायना. सरकार प्रयत्न करता. हे टॅक्सी प्रॉब्लेम जे आसा एक लिगसी प्रॉब्लेम. ते केन्नासून म्हणजे फुडें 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 वचत आसा आनी सरकार इज व्हेरी कॉन्शियस दॅट दीस प्रॉब्लेम हॅज टू बी सॉल्व. सरकाराची म्हणणी कितें आशिल्ली तेजो प्रश्न बेस्ड आहा. आमी एक नोटिफिकेशन इश्यू केल्लें 2025 लास्ट असेंब्ली सेशना व्हेरी कॉन्शियसली हो जो प्रश्न आसा हे सेशन हाडलें, होपिंग अगेन्स्ट होप that all the taxi associations, all the stakeholders, as many as 36 association 3 दीस पयलीं माननीय मुख्यमंत्र्या खाला आमी मिटींग सुद्दां घेतली, that they will see reason, they will accept the taxi app. आनी पळोवपाक गेल्यार हो जो आमी नोटिफाय केल्ले 2025 जे आमी नोटिफाय केल्ले, कितें म्हूण नोटिफाय केल्ले? आमी नोटिफाय इतलेंच केल्लें, सगळे जे बेनिफीट आसा, जे भाडे चार्ज करता ते डायरेक्टली टॅक्सी ड्रायव्हर वचपा जाय, ओनर वचपा जाय. ते इतले बरे स्कीम आसले, पूण तांकां ॲप म्हणल्यार तांकां कितें तरी कडकड येता. ॲप म्हणल्यार नाका म्हणटा ते. आनी ताका लागून आमी कितलेशे प्रयत्न करून, कितलेशे तेंकडेन टॉक करून पयर फर्स्ट टायम मिटींगे ते बरेचशे पॉझिटीव आशिल्ले. पॉझिटीव इतले आशिल्ले, थोडे जाण सोडून जे तांकां आमी एक नवीन कितें फॉर्म्युला दिले. तुमी सगळे जाण एक डिजिटल प्लॅटफॉर्मार या. ओन्ली 2 ॲप आसतले. एक जे गोवा मायल्स म्हूण आसा, दुसरें जे गोवा टॅक्सी ॲप आसतली. आनी रेट आमी युनिफॉर्म करतले. हें तांकां फॉर्म्युला दिलें. कोणाकूच एक्स्ट्रा चार्ज करपाक मेळपा ना. आनी बारीक बारीक जे प्रश्न आसा आमी तुमचे सुटावो करतले. पूण पयले एग्री जाले, बरेचशे चर्चा जाली. 2 वरां सुमार मान्य मुख्यमंत्री आशिल्ले. आमी सगळ्यांचे आयकून घेयले. लास्टाक सगळे सोंपता इतले जाले, एक ल्हानसो ग्रूप 2-3 जाणां नांवां काडना आमकां ॲपूच नाका म्हणपाक लागले. आमकां डिजिटल प्लॅटफॉर्मूच नाका.
ते डिजिटल प्लॅटफॉर्म म्हणल्यार ॲप म्हणपाक लागले. पहिले ते सांगताले डिजिटल प्लॅटफॉर्म एक्सेप्टेबल आसा. तेन्ना आमी सांगले बरें, वी डोंट वॉन्ट टू डिसायड इन अ हरी. आमकां हे जे निर्णय घेता तो सगळ्या मान्य करपाक जाय. आनी हांव हे सभागृहानूय सांगपाक सोदतां, हो जो विशय आसा, वी ऑल शूड बी ऑन द सेम पेज. It is not the question of only taxi. It is not the question of only transport department. Home department is involved because they create sometimes law and order problem. आम्ही कितलेशे व्हिडिओ पळयला, व्हायरल जाता ते. टुरिझम इज इन्वॉल्ड. टुरिस्ट येवपाचे बंद जाता. म्हाका एअरपोर्टाक कितले फाटी हांव प्रवास करता तेन्ना सांगता, तुमचे गोंयान इतले सगळे बरे आसा, टॅक्सीचे प्रॉब्लेम सॉल्व जायना. एक म्हाका एअर हॉस्टेस येवन सांगपाक लागली, वी वॉन्ट टू कम फॉर अ हॉलिडे. Only I am scared of the taxis. I had a very bad experience. असे खूप जण जे उलयता ते उलयता आणि तेका लागून आमी गोंयचे टुरिझम तरी सारखे राखून दवरतले. आमकां तरी काळजी आसा. आमी आमचे सगळे सांबाळ गोंयचो करतना टुरिस्ट आमकां मायज येयल्ले जाय. आतां 2 एअरपोर्ट आसा, एक मोपा आसा, एक दाबोले आसा. तितल्यो फ्लायट येवपा जाय. आनी हें सांगतना म्हाका आनीक सांगपाक दिसता सभागृहान, इट इज नॉट द क्वेश्चन ऑफ ओनली टॅक्सीज. दे आर द रियल एम्बेसिडर्स, ऑल दीस पीपल. I don't want to criticize them to that extent. I also want to mention further things. There is overpricing sometimes by hotels. There is overpricing also by airlines, which also disturbs tourism. हे हांव मान्य करता. पूण हिंगा आमकां प्रॉब्लेम चड सगळ्यांक लागू कितें जाता, टॅक्सीचो लागू जाता. आनी बॅड पब्लिसिटी सगळ्यांक कोणा मेळ्ळा, गोंयचें नांव कशें खराब जाला, टॅक्सीवाल्या लागून. हे सगळे मान्य करता. सोशल मिडिया तरी काडल्यात, ते सगळे भरलेले आसा. तेका लागून पयर आमची मिटींग जेन्ना जाली, आमी एक कमिटी काडली. तेंकां सांगले बरें, तुमचे जे इतले सगळे तुमी उलोवन लास्ट तुमी सांगले नाका. आनी लास्टाक तेंचेच भितर त्या रुमान झगडी जाली. इतले एकामेकांक ऑलमोस्ट मारपाक पावले. लार्ज ग्रुप सेड आमकां ॲप टॅक्सी जाय. आनी ल्हान 3-4 जण सारखे एग्रेसीव जावन एकामेकांक ऑलमोस्ट मारपाक गेले. हांवें म्हाज्या दोळ्यांनी पळयलां आमच्या कॉन्फरन्स रुमान हें जालें. आनी तेन्ना म्हाका दिसलें थिंगा झगडी जाता, एकामेकांक मारामारी जातली म्हणून. लकीली जावं ना. आनी तेन्ना आमी डिसायड केलें, एक आमी कमिटी काडया. आमी तांकां 8 दिसांचो टायम दिल्लो आसा. एसिस्टंट डायरेक्टर ADT नॉर्थ, ADT साउथ, ADT मारगांव म्हापसा, ADT मारगांव आनी ADT हेडक्वॉर्टर्स, हे 5य जाणां, हे पळय 36 असोसिएशन आसा, तांकां घेवन बस, एक तेंचो प्रतिनिधी घे, सगळ्यांचे आयकून घे. आमकां क्लियर कट रिपोर्ट दी. वॉट इज एक्सेप्टेबल टू देम, वॉट इज नॉट एक्सेप्टेबल. वॉट डज द गव्हर्नमेंट वॉन्ट टू डू. वी वॉन्ट टू गेट एवरीबडी ऑन अ डिजिटल प्लॅटफॉर्म. इंडिपेंडंट टॅक्सी स्टँड सर्वाइव हेजे कांय उलयला आतां उलयला सर. आतां हे प्रॉब्लम जेन्ना प्रॉब्लम स्टार्ट जाले, वेन रूल 140 वॉज एक्झेम्प्टेड. रूल 140 when it was exempted, स्पीकर सर, एक सायडीन आमचे गोंयकार टॅक्सी भावांक तुमी मिटर इन्स्टॉल करपाक लायले आनी दुसऱ्यांक ॲप बेस जे पडे आहा तांकां मिटर घालपाचे एक बंदी ना. हेजेर एक 2 टायर सिस्टम क्रिएट केलो, बेसिकली डिसएडवांटेज टू द गोवन टॅक्सी ऑपरेटर्स. आनी स्पीकर सर, जेन्ना मंत्रीलो जेन्ना आन्सर चयल्यार, ही सेज दिस इज अ मेजर टू सपोर्ट गोवन टॅक्सी ऑपरेटर्स as or by introducing this rule 140. Speaker sir, गृह मंत्री उलयलो about भारत टॅक्सी ॲप. आमी प्रश्न केलो की आनी गृह मंत्री उलयलो कितें, काश्मीर ते कन्याकुमारी ही सुरवात जातली मग भारत टॅक्सी ॲप. आन्सरान डिपार्टमेंट डजंट नो एनीथिंग. इट इज अनअवेअर about. We asked whether you communicated to them. You have given absolutely nothing. This shows the disconnect. Anna, Speaker sir, त्या मिटिंगेक जेन्ना तेमी ते टॅक्सी भाव उलयले अबाउट इम्प्लिमेंटिंग पॉइंट टू पॉइंट फेअर विथ रिवाइज रेट्स एज पर 2014, हेजेर सरकाराचे टेक कितें. स्पीकर सर, बेसिक क्वेश्चन. आतां हे जे तुमी ड्राफ्ट गोवा ट्रान्सपोर्ट एग्रिगेटर गायडलायन 2025 जेन्ना तुमी पब्लिश केले, त्या वेळार तुमी ऑब्जेक्शन आनी सपोर्टार तुमी लोकां मुखार गायले. त्या टायमार स्पीकर सर 3,802 objections that they do not want it and only 290 letters of support. You all put it out in the market. The people of Goa had to decide.
The taxi people had to decide. That means 3,802 objections were put, 290 were in support. म्हणजे 93% opposition rate. हे मोठा opposition of position. हे opposition सगळे घेन ruling. हिंगा कितले आमदार आहे? कितले आमदार उलयले हे aggregator app नाका म्हणून. आता your reply says your guidelines are still in draft. They are still in consideration, still under examination. 8 महिने झाले स्पीकर सर. पहिले मिटिंगेक मुखेलमंत्री सगळ्यांनी आमकां आपयल्ले. आता 8 महिने झाले. 9 महिन्यान कित जाता खबर आहा. आमकां कित ऑपोजिशन एमएलए बाल्टीमा आपोवपा आहाय. पयर मिटिंग जाली ती कितें आपयलें ना. आमकां केन्ना आपयलें? Why were we kept away? Why were we not informed about the meeting? Are you all waiting for Baltim after 9 months? Or why were 8 months have happened? 8 months. Speaker sir, why were we not called for that meeting? You all are putting allegations the same way that you all are saying that taxi are mafia zogling keli. Why were we not called as elected representatives? Why was this type of treatment done to us? Not a single coastal MLA, only ruling MLAs were called. Taxis are not there in other coastal areas. Speaker sir, it is very, very simple. 3,802 objections. Speaker sir, I will answer. No, no, Speaker sir, आम्ही जी मिटिंग कालची घेतली डिजिटल टॅक्सी पॉलिसी हाजे त्यांचे पयली आयकून घेवपाचे हाज्या खातीर हांव एक मिनिट तू कंटिन्यू कर हांव एक सांगता स्पीकर सर हांव ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर आणि टुरिझम मिनिस्टर फक्त एकटोच म्हणजे बिंग अ स्टेक होल्डराच्या वतीन दुसरे स्टेक होल्डर नाही दुसरे स्टेक होल्डर नाही त्यांना पहिले ऐकून घेवचे डिजिटल टॅक्सी पॉलिसी पहिली फायनलाइज करता आणि मागीर त्यांना सांगचे अध्यक्ष आशिल्लो ना स्पीकर सर very simple. Speaker sir, Speaker sir, I'm on my feet. Let me tell you. Speaker sir, I am on my feet. Please ask him to sit down. Please ask him to sit down. It is his that he does not want a digital platform. To make that clear. Invitation दिवपा मुखार चला. Speaker sir. Digitization जाय काय नाका. Digital platform जाय काय नाका. App जाय काय नाका. Answer clear. एकूच क्वेश्चन तुम्ही एकूच क्वेश्चन 20 मिनिट डिस्कस केलो. Stand to the clear कर. Stand clear कर मो ये ना. इंगा very simple. Ask your conscience whether it is good for Goa, whether you want a app-based taxi, whether you want this or not. गिरी बाब एकच क्वेश्चन तुम्ही कितलो 22 मिनिट डिस्कस केलो. बाकीच्या भडकायले म्हणून लावबा ना. Pointed question when 3,802 objections are there when you put it in public domain. Only that is 93% say they do not want this aggregator scrap. It is your duty to scrap this aggregator guideline. Will you scrap this current J-Pod to aggregator ada 8 win J-Pod dola this Speaker sir, I'll answer you. Please sit down. Boss mare. Boss mashi boss ni. Sushek gya mare mashi. Speaker sir, when this committee has been formed after listening to all the stakeholders, we had this meeting. Once their report comes, Honorable Chief Minister will call another meeting. Never mind if it takes time. We will call them also. I'm sure Honorable Chief Minister will call them. We don't want to keep anybody out. And then what is practical? When a new policy comes, those are only draft guidelines. Speaker sir, let me complete. No, Speaker sir, you sit down there. Minister, Speaker sir, I'm on my legs. Scrap it. 8 minutes pending dola. LOP. He scrap kar. He kidak dola. Will you scrap it? If you are doing new policy, scrap it. स्पीकर सर एकच मिनिट स्पीकर सर जेन्ना त्यांच्याकडे नवीन डिजिटल टॅक्सी पॉलिसीचे डिस्कशन सुरू जालां तांच्याकडे तेजे आता ऑलरेडी कंटिन्युअस मिटिंग्स घेता नवीन डिजिटल टॅक्सी पॉलिसी येतली तेन्ना ते स्क्रॅप जातलो. अंजुणा आयतारा जाल्ले ग्रामसभेत गांवच्या लोकांनी जायते मुखेल प्रश्न मांडले. वेगवेगळ्या मुद्द्यांचेर चर्चा जाली. तातूंत कलम 39A कोयर एकठांय करपाच्या मोहिमेत शाळेच्या विद्यार्थ्यांचो वांटो, वाडपी बेकारी आणि अर्थसंकल्प हाच्या संबंधित गजाली प्रश्नाचेर ग्रामसभा बरीच गाजली. खूबशे मुद्दे आशिल्ले तातूंत कलम 39A हाचेर चर्चा तापली. अंजुणा वाठारांतले जमीन रुपांतर जालां किंवा जाल्लें आसा ताचेर बंदी घालची असो निर्णय घेतलो. दुसरो कचऱ्याची समस्या
आनी शाळेंतल्यान विद्यार्थ्यांक नितळ करपाक दर्या वेळेर हाडचे न्हय असो प्रस्ताव मांडलो. तिसरो, नोकरी संबंदान जे हॉटेलां आसात ज्या हॉटेलांनी स्थानिकांक नोकरी दिवची तशेंच भुरग्यांक हॉटेल मॅनेजमेंट ट्रेनिंग दितले ताचो फायदो स्थानिकांनी घेवचो असो उलो सरपंचान मारला. ते कितें म्हणटा, अंडर 39A आहा ती आमची जमीन आहा ती अंजुंची आहा ती कन्वर्ट करपाची ना. तुम्ही वयतले थंय? वयतले सगळे मेंबराक घेवन वयतले? आमी सगळ्या मेंबरांक इंटिमेशन दितले. आता कोण येवचे ना येवचे ते तेंचे डिपेंड. आणि जॉबांचे दुसरे असले की जी हॉटेलां आहा तितून ती जॉब दिवचे म्हणटा. आमी ती ऑलरेडी तांकां लेटरां धाडलेली आहा की अमके पर्संटेज आहा ती आमच्या लोकलांक दिवचे. आणि तितून तुमी खबर आहा हॉस्पिटॅलिटी जे हे आहा जॉब्स आहा ताका हे जाय पडटा, क्वॉलिफिकेशन जाय पडटा. त्या क्वॉलिफिकेशनाचे आमी तांकां आतां ट्रेनींग आहा ती तांकां आमी तेंच्या नजरेक हाडून दिल्या. की हांव लोकां कडेन आमच्या युथां कडेन मागता की तेंच्यांनी आहा ताचो फायदो घेवन ती ट्रेनींग घेवपाची की ती गव्हर्मेंट ऑफ इंडियेची प्रोग्राम आहा. हे येयल्लो कितें स्कुलाचे भुरगे जे हांगा हाडटात बिचार ट्रेनर साहेबाक ते हाडचे न्ही म्हणून. ते कशें आसता न्हू, आमचे कडेन जे ऑर्गनायझेशन आहा तुमकां एग्जाम्पल दिवचें म्हटल्यार एक नेवीचो एक प्रोग्राम जालो क्लिननेस ऑफ बीच म्हणून. ते खंयच्या तरी इंडिपेंडंट डे आनी खंयच्या दिसांनी तो प्रोग्राम थयता आनी ते आमकां इंटिमेशन करता की तुमी येवन तो हेल्प ऑफ पंचायत क्लीन करचे म्हणून. आनी ते जे ऑर्गनायझेशन असतात नेवी म्हूण नाकात आनी ते इस्कॉलांक कळयतात आनी ते भुरग्यांक घेवन येतात. तेन्ना हितून पंचायतीचो कांय रोल ना, इस्कॉलाच्या भुरग्यांक हाडून क्लीन करतात. अंजुना कायसो पंचायतीचे बजेट आमी मांडले आनी ते एप्रूव केले ग्रामसभेक. ते जावन आहा 25 करोडाचे आमच्यांनी आयज बजेट आमी आहा तो प्लेस केला. आयज आमची ग्रामसभा आसली. स्टार्टेड विथ हिटीड डिस्कशन कित्याक आमची ग्रामपंचायत आहा पळय ती टायमार ग्रामसभा घेयना. एकूच आमकां एक हे आसता जागो आसता पळय तो आमचो आवाज उठोवपाक वर्सान आमकां 4 दीस मेळटा आवाज उठोवपाक. सो आमची आज ग्रामसभा आसलेना खुबशे पॉयंट्स येयले डिस्कशनाक. मेन पॉयंट येयलो 39A जो सबंद गोवाभर गाजता आनी सगळ्याकून आमकां आमच्या गोवाक घातक आसा. खुबशे जाणांनी आवाज उठयला तेचेर. सो आमच्या एका ग्रामस्थान आयज तेचेर पॉयंट घातलेलो आनी ऑब्जेक्शन घातलेलो. तेचेर आमी सांगला कितें जे 39A चे जितले अप्रुवल्स दिला ते स्क्रॅप करचे आनी फुडें हेन्सफोर्थ आमकां 39A च्या आनी खंयचेच कन्वर्जन नाका खंयच्याच जाग्यार इन विलेज पंचायत अंजुना कायसवा आनी सबंद गोवाभर आमी करूंक शकना. पण विलेज पंचायत अंजुना कायसवान आमकां 39A नाका आनी नाका ही क्लियर कट मेसेज ऑनरेबल CM डॉक्टर प्रमोद सावंत आनी TCP मिनिस्टर विश्वजीत राणे तुमच्या माध्यमांतल्यान आयची. दुसरो पॉयंट आमी एक रिप्रेझेंटेशनूय दितले थ्रू पंचायती हेच्या पयलीं दिल्ले आतांय बी दितले कितें आमकां ऑफिशियली तुमी डिक्लेअर करचें कितें आमकां 39A नाका म्हणून. ग्रामस्थाचे हांव देव बरें करूं म्हणटा तेणें जो सगळ्याकून इम्पॉर्टंट इश्यू हाडलो. दुसरो पॉयंट डिस्कशनाक येयलो म्हणटा पळय तो गार्बेज. एज CMान सांगला आमी 500 करोड मोडटा, ट्युरिझम डिपार्टमेंट 100 करोड मोडटा, पण गार्बेज कलेक्शन सारकें जायना. आनी आमच्यान म्हाज्या नदरेक येयल्लें कितें जेन्ना थोडे अवेरनेस ड्रायव्ह करता तेतून इस्कॉलाच्या भुरग्यांक, शाळेच्या भुरग्यांक, कॉलेजीच्या भुरग्यांक, हायर सेकंडरीच्या भुरग्यांक यूज करतात गार्बेज कलेक्ट करपाक. तेचेर आमी खर विरोध केला. आमकां भुरग्यांनी थंय वचून गार्बेज कलेक्ट केल्ली नाका. कित्याक सांग सोरो पियेता आमी, टेम्परा यूज करता आमी, बाकीचे नाका जाल्ले कॉन्डम बिंडम थंय पडलेले आसता लोकांचे ते भुरग्यांनी उखलपाचे ना. तांकां प्रॉपर चॅनलान एड्युकेशन दिवचें हाव नॉट टू थ्रो गार्बेज. तेंच्या आवय बापायक पयलीं एड्युकेशन दिवचें कित्याक आवय बापूयच गार्बेज खंयच्या खंय उडयता. रादर दॅन तांकां गार्बेज कलेक्शन करपाक बिचांचेर व्हरून खंयच्या स्थळांचेर व्हरून देवळां कडेन व्हरून चर्ची व्हरून ते करपाचें ना म्हणून आनी तांकां एड्युकेशन दिवचें. लायक जपान, UAE, दुबय, जर्मनी जे तरेन गार्बेज कलेक्शन सिस्टम आसता ते तांकां थंय हें दिवचें.
सरपंचान आमकां बरो प्रतिसाद दिला. हरशीं आमकां केन्ना तो चडसो सपोर्ट करिना, पण ह्या टायमार बरो प्रतिसाद दिला आनी सरपंचान सांगला सगळ्या इस्कॉलांक आनी शाळेंक ते लेटर बरयतले कितें कोणीच खंयच्याच भुरग्याक हेका व्हरचें न्हू. हेच्या फुडें क्लेनलीनेस ड्रायवाक भुरग्यांक यूज करचें न्हू. तुमी अवश्य करा, व्हडल्या लोकांक घेवन करा. तेका सिस्टम आसा गार्बेज कलेक्शन ती यूज करा, अवेरनेस करा आनी हेचेर आमकां बरे रिजल्ट मेळ्ळो आसा. The Taj has a management training program. They take graduates, they train them in all their hotels, and once they are ready, they can be posted in Anjuna. If Anjulkars are given a salary of 1.5 lakh to 2 lakhs, why will they not go? Of course they will go. I will go myself. But we have to do this because a hotel coming up in Anjuna on government land has to help our people, has to help Anjulkars. This is what I would like to say. Thank you. गोंयांतल्या वेगवेगळ्या पंचायतींनी 7 मार्चाक जाल्ले पंचायतीचे पोटवेंचणुकेचे निकाल आयज जाहीर जाले. जाहीर केल्ल्या निकालात कांय कडेन अपक्ष उमेदवार जिखले जाल्यार कांय सुवातेंचेर राजकीय पक्षाचो तेंको आशिल्ल्या उमेदवारांक जैत मेळ्ळा. जिखपी उमेदवारांनी ग्रामीण उदरगतीक प्राधान्य दिवन लोकांची अपेक्षा पुराय करपाचें उतर दिलां. दिवचले लाटंबारसे पंचायत वाठारांतले जाल्ले पोटवेंचणुकेत अपक्ष उमेदवार लवू कोटकारान 41 मतांनी वेंचणूक जिखून विरोधी उमेदवाराक हारयलो. हे सगळे जाले लोकांच्या एकजुटीचो प्रभाव अशें कार्यकर्त्यांनी सांगले. 41 मतांनी निवडून येयला आनी आमी ह्या एक पयसो खर्च करूंक ना. कार्डान कितें पयशे जाले, एक नॉमिनल खर्च 1-2 हजार कितें जातलो ना, एक पयसो न खर्च करता निवडून येयला. हे सगळे श्रेय आमच्या गांवच्या लोकांक वयता. इतले गांवचे लोक प्रामाणीक रावले की आमच्या विरुद्ध पयशांचो जाला आसतो कांय खबर ना आमकां, तुमी चवकशी करा. पूण जाला आसा म्हणटा अशें खूब जाण म्हणटाले पयशांचो वापर, पूण आमचे मतदार खंयच बळी पडोंक ना तेका. एकूण कितले कॅन्डिडेट आसले? 2 कॅन्डिडेट आसले. ऑपोजीट कोण तो? ऑपोजीट नारायण चंद्र आनी लवू कोटकर. तेणी काल स्टेटमेंट दिल्लो पळय, आपणाक हेजो पाठिंबो तेजो पाठिंबो मोठ्या मोठ्यांची नांवां घेवन पाठिंबो सांगलेलो. पूण आमचो कॅन्डिडेट इंडिपेंडंट फक्त गांवच्या लोकांच्या हेचेर येयला, कोणाचोच हे तसो व्हडलो आशिर्वाद ना. काल जे आमचे इलेक्शन जाले वॉर्ड नंबर 3 लाटंबारसे ग्रामपंचायत, तेन्ना म्हाका हांवें हे सगळेच कडेन सांगलां, पयलीं पासून सांगत येता की म्हाका म्हाज्या गांवा बद्दल अभिमान आसा, म्हाज्या गांवांतल्या लोकां बद्दल अभिमान आसा आनी हांव म्हाज्या गांवांतल्या लोकां बद्दल म्हाज्यान जाता तितलो प्रयत्न करतलो. आमच्यान व्हडलो हेल्प जावचो ना, पूण शक्यतो बारीकान बारीक आनी असो सगळ्यांक हेल्प करतलो. लोक केन्नाय उलो मारात, तुमचे हाकेक धांवून येतलो, हे मना पासून हांव सांगता. कानोळे वॉर्ड नंबर 1 जाल्ल्या पोटवेंचणुकेत लॉरेन्सो सिक्वेरा जैत जाल्ल्यान अशें म्हटलें की लोकांनी दाखोवन दिलां की बदल जाय, त्या खातीर सुरवात पंचायतीनसून जाल्या. म्हाका दिसता बाब शाहू एक बरे मार्जिनान जिखून येयला. सो दीस इज नॉट ओन्ली हीज विक्ट्री बट इट इज अ मेसेज दॅट सद्याक लोकांचो एटमॉस्फियर एंड देअर बिहेवियर इज दे वॉन्ट अ चेंज. एंड वॉर्ड इलेक्शन इज अ ग्रासरूट इलेक्शन. आमचो बाब शाहू एक काँग्रेसाचो ब्लॉक प्रेसिडेंट जाला म्हणून एंड वर्क ऑन द ग्रासरूट. he's got this victory, and like I said before, जेन्ना ग्रासरूटाचेर चेंज दिसती पडटा म्हाका दिसता फुडें लोकांकूय कळोन येयलेलें आहा की पीपल वॉन्ट अ चेंज, एंड दिस इज द स्टार्ट टू अ न्यू बिगिनींग फॉर शाहू. I congratulate him on behalf of the Congress committee, as well as I think he's been backed by आमचे लिडर्स. बाप युरी आलेमाव एक ऑपोजिशन बरो यंग ऑपोजिशन लिडर, तशेंच आमचे लर्नड एडवोकेट बाप कार्लोस परेरा आनी एक धाडारी आमचो खासदार साउथ गोवा MP कॅप्टन विराटो फर्नांडीस. ऑल 3 of them and other Congress committee members have always supported him and will always support him in the future. म्हाका दिसता like he said, his work is not going to be limited to the ward itself. तेजी कामां आहा पळय, तेजे लोकांक पावपाची कामां आहा पळय, तो आदींच सान करून येयलेलो आहा. सो ते म्हाका दिसता तो बंद करचो ना. आतां वॉर्ड इलेक्शन जिखोन तो पुराय कॉन्स्टिट्युएन्सी जावं ते पार्रा गांव नाजाल्यार आरपोरा, कालांगूट, कांदोळे, शिकेरे, बागा हे सगळे वाठारान एक बरो प्रतिसाद मेळटलो हेका. आनी सद्याक तो जिखोन येयला म्हणून एक स्टँड आसतलो तेजो
we are more than happy, and we have worked hard and tirelessly, and we have won this election, which gives him the power to speak. And this is a great congratulations to all the people who have sent him to the panchayat. Seriously? Yes, sir. पयले स्वातीर देवाक थँक्यू म्हणटा हांव. ताका लागून आयज हांव हें म्हणजे एक सपन खंय पुरें करूंक पावलो. आनी सांगचें म्हणल्यार सगळे एकान एक म्हज्या वॉर्ड 1 वोटरांक तांकां चड आनी चड देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक तेणी म्हजेर एक भाट दवरलो आनी इतले भाट दुसरे लिडर पण आमच्या वाड्यान भोंवले. त्यांनी 2-3 फारां कॅम्पेन केलो, पूण ते लोकांक इतलो विश्वास दवरून म्हाका चड मोतांनी जिखून हाडलो. आनी तुका सांगचें म्हणल्यार वोटरांक सांगूंक सोदता, म्हज्या थंय कॉन्स्टिट्युशन लोकांक सांगूंक सोदता, हांव तेंच्या सदांच तेंच्या बरोबर आसतलो आनी तेंची कामां आहा ती फुडें व्हरतलो. हीच म्हज्या वॉर्डाचीच न्हू, पूण आख्खे कॉन्स्टिट्युएन्सी कामां फुडें घेवन वयतलो. आनी तुमकां सगळ्यांक सगळ्या वोटरांक म्हाका भायल्या लोकांक सपोर्ट केला तांकां हांव देव बरें करूंक म्हणटा. आनी तितून सांगचें म्हणल्यार देर इज अ ह्या सेयींग आहा, इफ देर इज अ वील देर इज अ वे. ओके, हे कोतीन धरून हांव फुडें वयतलें. हे वील तूं आहा, तुका आयज कितेंय करूं येता, नथींग इज इम्पॉसिबल. थँक्यू. पळय, बेजिकली लोकल इश्यूज आहा ते आमचे लोकल इश्यूज खूब आहा. तशेंच उदकाचो इश्यू आहा, लायटीचो इश्यू आहा, फुटपाथ, स्ट्रीट लायट, हे सगळे इश्यूज आहा. हेजे इश्यू म्हाजे पयले सॉर्ट आवट करून हाजे बरें काम करून स्टार्ट करतलो. जाता तितले बेगीन लोकांची कितें गरजेची कामां आहा ती ताबडतोब करून दिवपाचें म्हजें. आनी दुसरें सांगचें म्हणल्यार हे आमच्या गांवांत सगळ्याचे हे दोंगराचेर आहा, सिकेरीच्या दोंगरार तो आजून पासून सद्याक हा ग्रीन आहा. तो सामांक एक बरें सस्टेनेबल डेव्हलपमेंट आमच्या गांवांत आनी वाड्यान करूंक हांव ते वावुरतलो. पयले प्रथम आमचो देव मल्लिकार्जून महादेव नमन करता. आनी दुसरें सांगपाचें म्हणल्यार वार्ड नंबर 3 लावले जाल्यार 306 मतांनी ते वाड्याच्या लोकांचे सगळ्यांचे हांव आभारी आसा. तिंगा थँक्यू म्हणटा आनी देव बरें करूं म्हणटा. तुका लोकांनी जाली उमेद म्हाका रावंक म्हणलेलें ते सगळे तेका लागून हांव रावल्लो. ते विश्वासान हांव तेंचे कामां जी आहा ती सगळे तेंचे सगळे सहमतां घेवन सगळे विचार आयकून ती कामां जी फुलफील करपाक तेजे बरोबर रावतलो. इंडिपेंडंट आसलें चिन्ह म्हाजें आशिल्लें विमान. खंयच्या पक्षाचो तुका सपोर्ट? पक्षाचो सपोर्ट असो कोणाचो ना. आतां तुजो भाव सरपंच आशिल्लो, तूं सरपंच पदाचो दावेदार आसतलो? ते मागीर विचार करतलो. म्हळ्यार बायपोल इलेक्शनाक जिल्हा पंचायतीचें इलेक्शन जाल्लें. तो आमचो वार्ड बोमडकर पंचायती वार्ड नंबर 3 इलेक्शना खातीर रिजर्व आशिल्लो आनी इलेक्शन आशिल्लें. त्या इलेक्शनाक म्हजो भाव वार्ड नंबर 3 कॉन्टेस्ट केलें विलेज पंचायती भोवमाक. हांव पयले स्वदेर आमचे सगळे वार्ड नंबर 3 वोटरांचे सगळ्यांचे धन्यवाद म्हणटा. कारण तेंचो जो मोग आनी प्रेम गेली कितलींच वर्सां जालीं आमच्या बरोबर आसा. कारण त्या वार्डान म्हाज्या फादरान तशेंच हांवें इलेक्शन जायत्या वेळार कॉन्टेस्ट केलें. लोकांनी आमचो डेव्हलपमेंट, लोकांचो प्रेम आनी लोकांचो एटॅचमेंट जो आमचे बरोबर आसा तो रिजल्ट आयज वार्ड नंबर 3 आयज लोकांनी दिल्लो आसा तो पोल. आनी प्रचंड भोवमतांनी आयज 306 मतांनी वार्ड नंबर 3 आयज म्हाज्या भावाक निवडून दिलेलो आसा. जो डेव्हलपमेंटाचो विशय पळोवंक गेल्यार आमी त्या बोमडकर पंचायतीन सरपंच पूण काम पळयलां आनी काम केलांय बीन. खुबसो डेव्हलपमेंट आमी पंचायती माध्यमांतून लेवलाचेर केलेलो आसा. उरलेलो डेव्हलपमेंट आसा आमचे पंचायत बॉडी आसा तेंच्या बरोबर रावन बाकीचो लोकांक विश्वासान घेवन फुडें वचूं. आमच्या घरातल्यान सरपंच पद सांबाळिल्ल्या आई बाबा हांच्यांनी केल्ल्या कामाची उदरगत, तांचे विचार आनी लोकांच्यो मागण्यो तशेंच ह्या वाड्यात उरिल्लीं कामां चालीक लायतले अशें जैतिवंत उमेदवार सैजल हांणी सांगलें. हे इलेक्शन जावपाचें हे बाय इलेक्शन आसलें कारण हेच्या पयलीं जी उमेदवारी आसली जी वॉर्ड नंबर 1 ती ZP इलेक्शनाक बसलेली आसली, रेश्मा संदीप बांदोडकर. आनी ताका लागून आमचो जो सीट खाली आसलो तितून हांव बसलेलें आनी हांव निवडून येयल्लें आसा. सिजल भाई अशें गांवांत आजून म्हणजे आतां तूं नवीन पयलेच फावट आतां पंच मेंबर जाल्यार खूब भुरगे आसा. कितें दिसता तुका गांवांत कितें विकास जावपाक जाय त्याच्या बद्दल थोडी म्हायती म्हणजे जे मनान कितें आसा तें? आमच्या गांवांत खुबशीं कामां जाल्लीं आसा आनी जी कामां आतां करपाक जाय ते हांव म्हाज्या प्रयत्नान करतलें. जे लोकांचे जे कितें कामां उरलेलीं आसा तांकां विचारतलें. आनी जी आतां रस्ते थोडे हॉट मिक्सिंग उरलेले आसा जे आमचे केदार भाईन सांगलेलें आसा आमच्या एमएलएन जावपाची आसा म्हणून ऑलमोस्ट जाल्लें आसा प्रोसिजर.
2 उरलेले आसा तेवूय पळयतली जी कामां तशीच जी कामां उरलेली आसा ती लोकांच्या आदारान आमी फुडें व्हरतली. एक वाटेन पयलीं तुमचो डॅडी सरपंच त्यानंतर मम्मी सरपंच आनी आतां तूं पंच मेंबर कितें दिसता हो एक खोशयेचो क्षण एक वेगळे आगळे हय एक खोशी जाता कारण तांकां पळयल्लें आसा ती कशी कामां करता लोक तांचे कडेन कशी कामां करून घेता आनी एक तो वातावरण एक पळयल्लो आसा खूब मोटिवेशन मेळटा तेंचे कडल्यान कामां करपा खातीर आनी खूब शिकपाकूय मेळटा. तशेंच आतां तेंच्याच सपोर्टान हांव आनीक जाणून घेतलें जी फुडें कितें कामां करपाक जाय ती हांव फुडें वयतलें. तशेंच हांव चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा आमच्या MLA श्री केदार नाईक भाई ताणें आमकां सपोर्ट दिल्लो आसा. तशेंच आमचे वॉर्ड नंबर 1चे जे आमचे ग्रामस्थळ आसा त्या लोकांनी म्हाका खूब सपोर्ट दिल्लो आसा. जावं ते प्रचाराक ते आमच्या कडेन येयल्ले आसा भायर सरलेले आसा तांकां हांव खूब देव बरें करूं म्हणटा. तुमकांच लागून हांव निवडून येयल्लें आसा. तुमचे चडांत चड देव बरें करूं. तशेंच भायले आमचे जे फ्रेंड्स फॅमिली सपोर्टर्स तेंचे हांव खूब देव बरें करूं म्हणटा. एकूण गोंयाची परिस्थिती पळयता CM सद्या BJPचो CM आसा मुख्यमंत्री सरकार BJPचें आसा कितें सांगूंक सोदता हितून? आमचे जे सरकार जे आसा BJPचे ते खूब बरें काम करता. तशेंच खूब कामां केल्ली दिश्टी पडटा युथां खातीर. ते खूब आतां जे बजट जाल्ले आसा तितून आमकां बरें न्यू स्किम्स न्यू बजट येयल्लो तो पळोवपाक मेळटा. तशेंच आतां जे फुडलें इलेक्शन आसा ते तितून आमी पळोवया आमी आमचे केदार भाई तशेंच BJP सिटांतल्यान आनीक बऱ्या मतांनी निवडून हाडुया हेच मागता. बोरी निवडणुकेत देवेंद्र गावडे हांचे 7 मतांनी जैत जाले. ताणें सगळ्या मतदारांचे आभार मानले. सांगले की उरलेली कामां आनी लोकांचे प्रश्न सोडयतलो आनी खंयच्याच पक्षाचो तेंको घेवप काय ना हाचेर चर्चा करून निर्णय घेतलो अशें देवेंद्रान सांगले. आयज फर्स्ट म्हणल्यार सगळे म्हाजे जे वार्ड नंबर 1 जे आहा बोरयेचे बोरी पंचायत लेवल बाय इलेक्शनाचे ते वार्ड नंबर 1चे भुरग्यांनी आयज असो होप दिलो की खूब महत्वाची गजाल की तुमी सपोर्ट करून सारको बरो एक 321 वोट्स म्हणले जाल्यार टोटल आमचे 901 टोटल वोट्स आशिल्ले आनी तशें 3 कॅन्डिडेट आशिल्ले. तितून आमचे म्हाका लीड मेळ्ळो 7 वोट्स म्हाका लीड मेळून हांव जीत जालो. तशेंच म्हाजे सगळे सपोर्टराक म्हाज्या वार्ड नंबर 1 सपोर्टराक सगळ्याक हांव थँक्स म्हणटा. तशेंच आमचे बोरी पंचायत मेंबर्स सरपंच सगळे ते थँक्यू. फर्स्ट इन्वायट केलो हांव आयज फर्स्ट टायम बाय इलेक्शनाक हांव रावलो पयलेच कितें फर्स्ट बोरी वार्ड नंबर 1 कितें खंयचो भाग येता वार्ड नंबर 1 वार्ड नंबर 21 शिरसोऱ्यांनी 21 आतां तुका कशें कितें आतां सद्या कशें आसा आमी सद्या तरी आतां प्लॅनिंग आतां कशें आहा अशें म्हणजे मेंबर्स आहा वॉर्ड मेंबर्स तेंचे डिपेंड ते कशें कितें मुखार प्लॅनिंग आसा ते तेंचे कडेन डिसायड करपाक फुडें करता. जावं जाल्यार तुका 8 मंथ अजून तरी डिक्लेअर कन्फर्म ना 10 मंथ मेळटा काय 8 मंथ पण कशें आतां फायंड आउट करून मागीर तशें हांव जशे आमचे मेंबर्स आहा वॉर्ड मेंबर्स तेंचे कडेन सगळे क्लियर करून मागीर आमी डिसिजन घेतले. अजून परत पेंडींग कामां ती घेवन फुडें वतलो. हय जी पेंडींग कामां उरल्या बाय इलेक्शनाची जी पेंडींग जी कोणाची कामां उरल्या ती जाल्यार आसून फायंड आउट करून आमी मुखार घेवन क्लियर करतले. मंत्री सुभाष रोडकार तशें आमी आज खंयचीच पार्टी खंयची आमी डिसायड करना. आमचे मेंबर्स जे आशिल्ले जे गांवचे भुरगे जाणटे आशिल्ले तेंच्यांनी लीड केलें धरलें की आमी खंय तरी एक आमचो इकोट जो आसा तो आमी सांबाळून दवरतले. खंयचेच पार्टी जावं खंयचेच इन्वॉल्व जावना. हेजे मुखार तो सदांच आमचे सुभाष रोडकर सर आसा तो आमी सदांच आसतात पूण अशें बी आमचे जोडा आमी हेजे बद्दल रावतले. म्हजें नांव सुलक्षा शेखर गावडे आकारकर वेलीन प्रियर कुंकळे पंचायतीन हांव बाय इलेक्शनाक निवडून येयल्लें आसा. कोणी सपोर्ट केला जावं निवडून येवपाक तुका कोणी कोणी सपोर्ट केलो? सरान आनी म्हजे सगळे वांगडी आसा तेंचे. ओके आतां तूं पंचायती खातीर काम करतलें डेव्हलपमेंटाक. ओके. वेली पंचायतीच्या वेंचणुकेत सुलक्षा गावडे हांचो जैत 200 मतांनी जाल्लो. हाका परबी भेटयताना आदले मंत्री आनी प्रियोळ मतदारसंघाचे आमदार गोविंद गावडेन आपले विचार मांडले. सो निकाल जाहीर जाल्लो आसा आनी सुलक्षाबाई हे 200+ वोट्सांनी निवडून आयिल्ले आसात. त्या बद्दल म्हज्या प्रियोळ पंचायतीच्या वतीन हांव ताजें खूब मना पासून अभिनंदन करता. आभार व्यक्त करता आमचे सगळे कार्यकर्ते ज्यांच्यानी ताका निवडून हाडपा खातीर खूब मेहनत घेतली
आणि त्या दृष्टिकोनांतल्यान आमचे कॅन्डिडेट्स जे आसात एक स्वच्छ निर्मळ मनाच्यो आणि जांकां ग्रासरूट लेवलाचेर एक्सेस आसा आणि म्हणूनच ह्यो सगळ्यो काही गोष्टी घडून आयिल्ल्यो आसा. एज अ डेव्हलपमेंटांतल्यान ज्या वार्डांतल्यान ते निवडून आयिल्ले आसात, बरीचशी कामां ऑनगोईंग आसात आणि हो एक सीट वेकंट जाल्लो आशिल्लो जिल्हा पंचायतीच्या निवडणुकीच्या नंतर. म्हणून एक वर्साचो टर्म, एक वर्स म्हाका दिसता 15 म्हयने उरिल्ले आसात. त्या टर्मा भितर जितलें काम आनी जितलें म्हजे कडल्यान ताका सहकार्य करपाक जाय हे सगळें सहकार्य आमच्या पंच सदस्य सुलक्षा बाय लागतलें. परत एकदां हांव चड कांय उलयनासतना म्हणजे सगळ्याच वाघ्या सारके सगळे कार्यकर्ते, म्हज्यो कार्यकर्त्यो ह्यांच्यांनी जी मेहनत घेतिल्ली आसा आणि जो अपेक्षा प्रमाणात निकाल लागिल्लो आसा त्या बद्दल हांव तांचे मनापासून परत एकदा आभार आणि परत एकदा म्हज्या पंचायत सदस्याचे अभिनंदन. कार्यकर्त्यांनी आणि पंच मेंबरांनी खूप तेंको दिल्ल्यान आयज हें जैत मेळ्ळां. तशेंच हांव खूब तेंप जालो सहकार्य करपाक हांव वाड्यार वावुरतालो. आमचो प्रश्न आसा तो पाणयाचो. पायपलायनीचें काम चालू आसा, ताचो फॉलोअप करपाचें काम करतलो. हांव सवलो रामचंद्र मांद्रेकर, शिरसय पंचायतीन रावलेलो, विलेज पंचायत वॉर्ड नंबर 6 तो कॅन्डिडेट. आयज 149 वोट पडलेले आहा आणि विथ द लीड ऑफ 52 विन जालेलो. तुमच्या ऑपोजीट कोण आसले? उमाकांत कुडणेकर. सो ताका 197 पडलेले. 97 आउट ऑफ 250 वोट. बरं, आयज तुमचो जो विजय जाला त्याचे श्रेय तुम्ही कोणाक दितात, कितें म्हणून? आमचे पंच मेंबर जे सपोर्ट केले म्हाका आणि बाकीचे जे कार्यकर्ते आहा पळय आमच्या वाड्या वयले सगळे लोकांनी सपोर्ट केल्लो. सध्या आता पळय तुमी नवीन सिरसय वॉर्ड नंबर 7सून निवडून येयलेले आसा. कितें गांवांत कितें करपाचें आसा, कितें दिसता तुमकां एकूण जी परिस्थिती आयज चल्ल्या ती? मेन म्हणल्यार आतां आमकां टायम ना चड, एकूच वरां सुरलेले आहा आणि आमचो पयलो इशू आहा तो आमच्या उदकाचो. आमच्या हांगासर एवरी टायम इशू आसा तो उदकाचो आसता, पण आमच्या लोकांक उदीक मेळना. सो मेन ते न्यू पायपलायनाक लागून आमी ते चालू आहा ऑलरेडी आमचें काम. सो ते जाता तितल्या बेगीन आमी सॉल्व करता आनी लोकांक कितें कितें बारीक बारीक कितें आमची कामां आहा पळय ते चालू आसतलें आनी पयलींच्यान हांव करतालो आमच्या वाड्यार. सो आतां आनीक चान्स मेळ्ळो म्हाका जिखून येवन की आनीक मातशें वाडोवपाक लागून फुडें म्हाका एक सांग मांद्रेकर बाबा, कितें आसा खंयचे जेन्ना पळय निवडणुकी कोणूय रावता त्याच्या फाटसून कोण तरी आमदार आसता अथवा झडपी आसता अथवा आनीक कोण तरी आसतात, सरपंच आसता, तुमकां कोणाचो पाठिंबा लागलो त्या बद्दल तुमी माहिती? आमचो MLA भाई नीलकंठ हळदणकर तेणी खूब सपोर्ट केल्लो आमकां. सो एवरी टायम तांकां कॉल करीत जाल्यार तो सदांच आमच्या खातीर आसता उबो. उजगांवां किराणा दुकानाक उजो लागिल्ल्यान लागीं आशिल्ल्या हॉटेलाक सुद्दां उजो पावलो. हो उजो शॉर्ट सर्किटाक लागून लागला आसतलो असो अदमास उक्तायलो आनी ह्या किराणा दुकानाचें आनी हॉटेलाचें खूब लुकसाण जालां अशें दुकान मालकान सांगलें. तशेंच कोणाक कांय दुखापत जाली ना अशें सांगलें. उजगांवां सर्कल बोंडला रस्त्यार एक किराणा दुकान आनी एक हॉटेलाक शॉर्ट सर्किटाक लागून उजो लागिल्ल्यान सुमार 70 लाख आनी हॉटेलाचें सुमार 3 लाखाचें लुकसाण जालें अशें दुकान धन्यान सांगलें. शिगमो आशिल्ल्यान कामगार येयले नात म्हणून दुर्घटना टळ्ळी आनी उजो पालोवपी दळान हो उजो आटोक्यांत हाडपाक यश मेळयलें. बंद आशिल्ले पूण अशें दनपारां 2 बंद केल्ले आमी, अशें 4 ओपन करी. पूण आयज म्हज्या हेज्या खातीर मातसो लेट शिगम्याचो शिगम्याचेर वर्कर हेका वयता शिगम्याक, आमी मातशें लेट येयले. आमकां तेच पावून हें कळ्ळें. कसो कितें शॉर्ट सर्कीट कितले लॉस आसता? ना पण तुजो म्हाल जावं हें तें कितें कितलें आसतलें म्हणटा हें सामान जावं तशें कितें? 70 आनी सायडीच्या हॉटेलाकूय हें जाल्लें आसा? ताका फुडल्यान हें जालां अजून सकाळी सगळे आयस्क्रीम. कितल्यांक लागलो तो कळो तुका अंदाज? कितल्यांक लागलेलो तो कळो? अंदाज कितें कळो कितल्यांक लागलो काय? हे सायडीचे हॉटेल तुजे? तो तुजे हॉटेल आहे कितें? तूंय बंद आसलो त्या टायमार? तुका सांगलें की हांगा हांव हेवटेन पयल्यार दुवर येता
हांव हेका फोन करता म्हणसर फायर ब्रिगेडीक मातशें लेट तुम्ही मागीर भायर सरले हॉटेलांतल्यान मागीर भायर सरले म्हाजें सामान सगळें काडलें त्या तेजें फायर ब्रिगेड पावलो ना टायमार मातशें टायम पावले ना लेट जालो ब्लॉक जाले हॉटेल हॉटेल चालू आसा तेजी आउटब्रेक चाललो 10 मिनटां हो पयलीं तुमचे कितें लॉस जाल्ले आसा तुमचे लागून सगळें रिप्लेसमेंट करचें पडलें ना तुमचें नांव कितें आसलें हॉटेलाचें निदार गोंयांत शिगमो उत्सव सबंद गोंयभर साजरो जाता. हो आतां राज्यस्तरीय पावंड्यार साजरो केल्ल्यान गांवांतल्यान शहरांनी सरकाराच्या माध्यमांतल्यान साजरो केलो वयता. वेगवेगळ्या शारांनी फोंड्यां, मडगांव, कुडचडे, पेडणे, म्हापशां, दिवचले, वास्को, वाळपय साजरो करतात. शेनवारा पणजे शिगमो जालो. पळयात. आमची संस्कृती, आमची परंपरा, त्याच बरोबर आमचें दायज सांबाळपी तशेंच हो शिगमो गांवांतल्यान शहरांत हाडून बरे कलाकार, रोमटा मेळ तशेंच फ्लोट्स हांचें दर्शन घडोवपाचें काम सरकारान केल्लें आसा. त्याच बरोबर आमची कलाकारांची कला सबंद जगभर ह्या शिगम्यांतल्यान पावता अशें पर्यटन मंत्री रोहन खंवटे हांणी सांगलें. शिगमोत्सव सुरवात जाली फोंडेच्यान. त्या दिसा इनॉग्रल फंक्शन करून आज आमी पयलो शेनवार जो पणजेकारांचो माळ आसता तो आमी पणजे शिगमोत्सव समितीचे अध्यक्ष बाबा मेंबर्स तशेंच मंगलदास नाईक आपले सगळे पदाधिकारी आनी हांगा जमिल्ले सगळे बोर्ड सेक्रेटरी समितीन आपले आयिल्ले इंटरनॅशनल ट्युरिस्ट, डॉमेस्टीक ट्युरिस्ट, पत्रकार भाव इलेक्ट्रॉनिक मिडिया भाव शिगमो म्हणटा तो आमी व्हड प्रमाणे मनयत आसता. आनी शिगमो म्हणटा फक्त एक उत्सव न्हय तर ती आमची एक परंपरा, आमची संस्कृती. आनी तातूंत एक शिगमोत्सवांतल्यान आमच्या गांवाची पूर्ण तरेची कला, अनुभव सगळे तुवें समज पळयले जाल्यार तुका ओवरऑल यू कॅन सी द चेंज ऑफ अ कल्चरल सॉर्ट ऑफ टुरिजम दॅट इज हॅपनिंग इन द स्टेट ऑफ गोवा. गोंया आज आमी पूर्ण सन सँड शिगमो म्हणटा आमी स्लोली गोवा बियॉन्ड बिचीस उलयले, रिजनरेटीव सस्टेनेबल टुरिजमाचेर उलयले आनी कल्चरल टुरिजम आनी स्पिरिच्युअल टुरिजम उलयता आसतना शिगमोत्सव जावं, चिखलकालो जावं, बाकीचे वीरभद्र जावं, हे जे फेस्टिवल्स गांवांनी जाताले तो अंडर डॉक्टर प्रमोद सावंत पर्यटन खात्याचो प्रयत्न आसा ते स्केल अप करून आमची खरी कल्चर, आमची संस्कृती, आमची दायज हे लोकां फुडें हाडून दाखोवप. आज ट्युरिस्टांनी पळोवपाक ट्युरिस्ट येतात पूण एक वाटेन जेन्ना चित्ररथ आसता, एक वाटेन रोमटा मेळ आसता, फॅन्सी ड्रेस आसता, गोंयकार आमचे उत्साहान गांवांतल्यान दीसभरचें काम करून रातचे 12 पर्यंत आपले स्वता कंटिन्युअस ट्रेनिंग करून रोमटा मेळाक पार्टिसिपेट जाता. चित्ररथान टॅक्नॉलॉजीचो वापर पळोवंक मेळटा आनी युवा पिढी जशी सक्षम आसा गोंयकार फुडें वता आसतना टॅक्नॉलॉजी सांबाळून विविध तरेचे जे चित्ररथ तयार करता, संस्कृती सांबाळून ते पळोवपाक म्हाका दिसता पूर्ण जग आनी पूर्ण देशाचे पर्यटक हांगा येतात. गोंयकार आमच्या गांवांतल्यान येतात.
आणि आयच्यो कोंकणी खबरो हांगा सोंपतात. तुमच्यो प्रतिक्रिया आनी सुचोवण्यो ईमेल करात newsprime@gmail.com. व्हॉट्सॲप करात 9637969244 ह्या नंबराचेर. तशेंच फॉलो करात प्रायम टीव्हीची वेबसायट, ट्विटर, फेसबुक, इंस्टाग्राम आनी जिओ टीव्हीचेर. पळयत रावात प्रायम.